हॅलो गोंयकारां आनी आमगे फ्रेंड्स, आज आमी आमगे एक आमगे गोंयची रेसिपी करुया. म्हाका अजून कूड आसता आमी सांजोणा चाये बाजरां वचोन त्या हॉटेला हो शीर मू खाताले आमी. तो आमी आतां शीर करुया. तो शीर करपाक आमकां रुलां जायो, सेमिलोना जायो. वो रुलां ऑलरेडी आमगे रोस्ट केलो पॅकेट रेडीमेड मेळटा. तुका जाय जाल्यार तुका मेळटा तो तुज्यान तोयाचेर तो भाजूंकूय जाता. मागीर आमकां साकर जाय म्हूण तूं दूद जायत लोक एक्चुली उदक खाता, पूण हांवें तो तेंपा हांवें चोयले ते भाशेन ते दूद घाता कित्याक तो टेस्टी जाता दूद घाल म्हणटरीच. आमकां काजू बी जायो आनी आमकां किसमीस रेजीन जाय आमकां. आनी हांव हेळे बी घातां, हेळे बियां ओ कार्डमम्स ती हालीं बी क्रश करून घालपाची. आनी आमकां बाटर ओ घी जाय. तुका घी आहल्यार घी उजा कर, बटर आहल्यार बटर उजा कर. आनी आमकां कलर जाय. कलर म्हणटा ऑप्शनल, ते सदां ऑरेंज कलर घाताय थिंगा हॉटेलांत. आमी आतां तयार करुया. आतां हें पॅन ऑलरेडी आमगे गरम जालां, लो फ्लेमीचेर आहा. आनी हो हांव आतां बटर घातां. बटर मातशें मेल्ट करुया. जाता तितून स्लो आस दिया बटर मेल्ट, नाजाल्यार तुगेलो काड जावन येतलो. हांव आतां कार्डमम घातां क्रश करून. अशें करून धाडाय मातशें आनी मातशें घाल क्रश करून अशें धाडावपाचें. हे कार्डममाक बरो एडियम बरो वास येता थंय काय बरो. आनी हांव आतां रुलां घातां. आनी बटर मातशें मेळोया वो मातशें भाजया. आख्या त्या बटरान बरो अशें करून बरो मिक्स कर. हांव आतां दूद घातां. तुका अशें करून मिक्स करूंक मातशें हालोवपा पडटलें, नाजाल्यार तो लाट अशें जावपा दिनाका. कित्याक अशें करून हालयलें जाल्यार तो बरो फुलोन येता. आतां मातसो एक हरको दिल्यार पुरो. आतां हांव साकर घातां. साकर घायल बी ना, साकरी आतां मातसो एक टेस्ट चोय तूं, तुका कितू गोड जाय ते भाशेन. आनी साकर आतां बरी मेल्ट जावचें हितून. हांव आतां तितून किसमीस ओ रेजीन घातां. तुका रेजीन तुजें मातशें तें अशें करून मातशें सूर घेवन मातशें कातर तें. आनी मागीर आतां तितून मागीर आतां काजू नट्स काजू बी घाल कातून बारीक बारीक कुडक करून चॉप करून. आनी हांव आतां तो कलर घातां. हो कलर बरो मिक्स केला हांवें. मातशें हालयत राव, मातशें दाट जावन येवं तें. मातशें साकरूय मातशें चॅक कर आतां, कित्याक एक फावट काड म्हणटा मागीर तें घालूं जायना कित्याक तो दाट जावन येतलो. सो आतां फायनल स्टेजीर तुका घालूंक पडटलो साकर. तुमगे साकर सारकें आहा, मातशें लागून दिनाका सकयल. तो दाट अशें जालो तेका आमगे ते दुसरे नॉर्थन गांवांत तेका आमी ते हलवा म्हणटाय. सो हांवें गॅस ऑफ केल्या आनी हांव आतां सोपरां काडटां. भाशेन बरी एक शेप दी तेका. तुज्यान हो शीर कितलो दीस दोन खावपा जाता, कित्याक त्या हॉटेलांत कितू दीस उरताय, पूण तेंगे तो होपताय, पूण ते सोमना एक पडकोताय तो. हो आमगेलो जालो शिरो. हांव समजता हे भाशेन तुमी कोण खातली सांजोणा वा केन्नाय चडांत चड देव बरें करूं.